Like, subscribe and get notified. हांव आयज सगळ्यांक गोंयकारांक दाखोवंक सोदता की गोंयचे लोक सगळे म्हणटा की वाळपय बऱ्या पैकी विकास जाल्लो आसा आनी बऱ्या पैकी वाळपयचो आमदार विश्वजीत राणे गोवा राज्याचे आरोग्य मंत्री त्यांनी बऱ्या पैकी काम करता चालू आसा म्हणटा. पण तुमकां आतां दुकानां जालें की तो सुद्दां आतां काम करपाक वाजेला. ह्यो जो सरकार आसा तो बेशिस्तो तेंचो कामां करपी न्हू म्हणून आज जवळ जवळ ह्यो रस्तो पाणान केबल घातल्या आनी स म्हयने जावंक गेल्या. तेज्या पयलीं लोकांनी हांकां बऱ्या प्रमाणांत सांगिल्लें आसा, पी डब्ल्यू डी कळयल्लें आसा, त्याच बरोबर कांय डिपार्टमेंटां सुद्दां तेंच्यांनी कळयल्लें आसा आमी. पण कोणूच आमचो शब्द आपल्या कानार पडून घेना. कारण तो सरकारचो जो एक धाक जाय तो धाक ह्या ऑफिसरांक नसल्या कारणान ते बेशिस्तपणी मातलेले उद्वत्त जाल्ल्या सारखे वावुरता. जनतेचे ह्या सरकार अशें आसल्या कारणान जनतेचें कोणाकच पडलेलें ना. ह्यो मेन रोड हांगासून वाळपय 1 किलोमिटर आसा आनी त्याच्या नंतर 2 पंचायती हे सायडीन लागता. आमच्या नगरगांव पंचायत आनी सावड्डे पंचायत जवळजवळ 50 गांवांचो संपर्क येरादारी जी आसा ती ह्या रोडान जाता आनी इतली आदळ आपट जाता. त्याच बरोबर आतां इस्कॉलां चालू जाल्या, बारीक भुरगीं आतां पावसाच्या दिसांनी गांव जाल्यार येयल्लीं, दुयेंस लोक भरपूर पडटा आनी अशे पद्दतीन वाट आतां प्रवास करप. हांव आमच्या वाळपयच्या आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता हात जोडून की तेणी असल्या टायमार आतां फाटले 2 दीस आनी परत हेज्या फुडें 1-2 दीस येवन तेणी आमच्या कोदाळ भागांत रावन हांगातल्या लोकांची कांय परिस्थिती जाता, लायट नसली की आनी ह्या रोडान प्रवास केल्या नंतर कांय जाता हें ताका कळोन येतलें. म्हणून तेणी भोंवपाचो, फक्त इलेक्शना पुरती देवप, वाळपय ठाम मारून बसप, इलेक्शन जालें की गायप, मागीर तो आमदारय ना, तेजे कार्यकर्तेय ना आनी त्या पंचांचो तर आवाजच ना, म्युनिसिपालिटीचे कमिशनर आहा तेंचोय आवाज ना. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की निदान आमी 70ची जी जनता आसा, 70ची जे आमचे बरे बरे भाव बांदव आमचो आसा, तेंच्यांनी तरी पुढाकार घेवन ह्या ऑफिसरांक जागे करपाची गरज आसा. हांव तुमी माणुसकीन काम करा, तुमकां जो गोवोरमेंटान आमी जॉब दिल्लो आसा, कुशीन मेळ्ळेलो आसा, त्या सुवर्ण संदी घेवन जनतेच्या जनतेक त्रास जावपाक जायना म्हणून तरी ह्या रस्त्याचेर बेगिनात बेगीन काम चालू करून रस्तो निवळ करा आनी सुखरूप जावन. स्टोरी बाय देवेंद्र गांवकर फॉर हेराल्ड टीव्ही. Watch on Herald TV.